मोगेचनो आमचे कारकोळ अत्तूर पुणशताचे 2015 इसवेचे आमचे वार्षिक परब जानेवारीच्या 20 आणि 7, 20 आणि 8, 20 आणि 9 तारखेर आचरण करतले। ह्या वार्षिक परबेक तुमकां सर्वांक हांव मानान मोगान येवकार मागता। हांगासर साल वर्साच्या पुणशताक भक्तीन तुमची विविध तेसावां, विविध प्रार्थना, विविध विनवण्यो घेवन कोणी आयिल्लो तो तिरासणेन त्यो तेसावां, विनवण्यो, प्रार्थना त्या साल वर्साच्या पांयदळार दवरले। हजारो लाखांनी लोक मजात आपणावन गेला। तिरासणेन मागिल्लें ताका खंडीत मेळटा म्हणलो बरवसो हांगासर आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांचो। तशें आसतना ह्या वर्साच्या वार्षिक परबेक तुमकां सर्वांक हांव बरो येवकार मोगान आनी मानान मागता। तुमी तुमच्या कुटुंबाच्या सर्व सांगात्या सांगता, सैऱ्या धैर्या सांगता, इश्टमंत्र सांगता ह्या परबेक येया आनी ह्या परबेक येवन साल वर्साच्या मोगाक आनी ताच्या कृपेक ह्या आशिर्वादाक वांटेली जाया। ह्या परबेचें आचरण आयतारा दीस म्हणजे 25 तारखेर कोंपरीच्या आयताराच्या मीस आनी पुरशांवांत प्रारंभ जाता म्हणून येता। 25 तारखेर आयतारा दीस 7:30 वरांचेर कोंपरीच्या आयताराचे मीस, ताचे उपरांत एवकारिस्टीक पुरशांव आसतलो। उपरांत 11 वरांचेर आनीक मीस आसा आनी ताच्या उपरांतले मीस त्या दीस 4 वरांचेर आसतलें। आनी अशें ह्या वर्सा 25 तारखेर जानेवारीच्या 25 तारखेर हो आमचो संभ्रम प्रारंभ जातलो। सोमाराच्या दिसा मोगाचेनो फेस्ताचो 20 आनी 6 तारीख सोमार त्या दिसाचें सुरलें मीस सकाळीं 10 वरांचेर आसतलें आनी निमाणें मीस सांजेर 8 वरांचेर आसतलें। रजेचो दीस तो त्या दीस विशेष 2 मिसां आसतलीं। ती मिसां जावन आसात 10 वरांक भुरग्यां खातीरच म्हणून आमी एक मीस दवरलां। नेणट्यांक भुरग्यांक घेवन ह्या मिसाक येया आनी साल वर्साच्या कृपेक ह्या कृपेंत बागेली वांटेली जाया। दनपारा उपरांत 3:30 वरांचेर पिडेस्त आनी प्रायस्ता खातीरच एक विशेष मिसाचें बलिदान हांगासर आमी दवरलां। पिडेस्त आनी प्रायस्त सांजांक फेस्ताच्या संदर्भार मंगळारा जावं, बुधवारा जावं या ब्रेस्तारा जावं येवकिल्ले त्रास भोगतात। कित्याक म्हळ्यार हांगासर आसलेल्या लोकांच्या केटे वरवीं त्या वेळार तांकां येवंक कश्ट। हें मतींत दवरून सोमारा दीस 3:30 वरांचेर पिडेस्त आनी प्रायस्तां खातीरच आमी मीस दवरलां। आनी त्या वेळार पिडेस्त आनी प्रायस्तांचीं वाहनां इगर्जेच्या वाठारा पर्यंत येवंक अवकाश आसा। पिडेस्त आनी प्रायस्तांक वाहनाच्या भितरच कुमसार करची, सांगास एवकारिस्त दिवंक आमी मांडावळ गेल्या। तुमच्या कुटुंबांत पिडेस्त या प्रायस्त सांजा आसत जाल्यार आनी ती ह्या परबेच्या संदर्भार मिसाच्या बलिदानाक येवंक अपेक्षीत जाल्यार दयेकरून तांकां सोमाराच्या दिसा 3:30 वरांच्या ह्या विशेष मिसाक आपोवन हाडा। मंगळारचे मीस मोगाचें सकाळींचें मीस 7:30 वरांचेर प्रारंभ जातलें आनी ते मोद्यानेर म्हणजे बुधवाराच्या फांत्यार 1 वरार निमाणें मीस आसतलें। त्या दिसाचें मंगळाराचें मीस सांजेर 6 वरांचेर शिवमोगाचो बिस्पो अधिक फ्रांसीस सेरावो शिवमोगाचे गोळी बाप अर्गां बलिदान भेटयतलें। तें फेस्ताचें मंगळाराचें मीस जावन आसा। त्या दीस लगभग मंगळाराच्या दीस 12 मिसां हांगासर आसतलीं। बुधवाराच्या दिसाचें सकाळींचें सुरवेलें मीस सकाळीं 6 वरांचेर प्रारंभ जातलें आनी निमाणें मीस सांजेर म्हणजे राती 11:30 वरांचेर निमाणें मीस आसतलें। त्या दिसाचें संभ्रमीक मीस 8 वरांचेर मलयाळम भाशेन अधिक दोतोर लॉरेन्स मुकुंजी बेलतंगडीचो गोळी बाप ते 8 वरांचें संभ्रमीक मीस भेटयतलें आनी 10 वरांचें संभ्रमीक मीस मंगळूरचो आमचो मोगाळ गोळी बाप अधिक दोतोर एलोशियस पावल सोजो ते संभ्रमीक मीस बुधवाराचें भेटयतले।
ब्रेस्तराची मिसां मोगाच्योनो ते आमचें गियादमायेचें फेस्त पिरगजेचें फेस्त त्या दिसाचें सकाळींचें मीस सकाळीं 6:30 वरांचेर प्रारंभ जातलें आनी निमाणें मीस सांजेर 7:30 वरांचेर आसतलें. त्या दीस वट्टुको 8 मिसां हांगासर आसतलीं आनी त्या दिसाचें फेस्ताचें संभ्रामीक मीस सकाळीं 10 वरांचेर आमचो मोगाळ उडपीचो गोळी बाप अदीक मानदीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो भेटयतले. ह्या मिसाक तुमी येवन खंयच्याय एका मिसाक तुमी येवन देवाच्या आशिर्वादांत वांटेली जावन देवाची कृपा मागून घेया. एक बरो अवकाश तुमकां लाभला जिणी परिवर्तन करूंक. हांगासर ह्या वेळार कुमसार जावन जिणी परिवर्तन करून फाटली पातकी जिणीक परतून नव्यान जिणी प्रारंभ करूंक आनी नव्यान क्रिस्तांव जिवीत उर्बेन जिवंक तुमकां सर्वांक एक बरो अवकाश लाभला. ह्या वर्साचो संदेश जावन आसा समर्पीत क्रिस्ती जिवीत. क्रिस्तांव जिविताक आमच्या बावतिजमांत आमी स्विकार केल्लें तें क्रिस्तांव जिवीत सर रितीन समर्पीत तरान आमी जियोंक हो एक अवकाश आम्हा सर्वांक कारकोळ आत्तोर पुणशेतांत आमकां लाभला आसता. तुमकां सर्वांक हांव व्हडा मानान घनान गौरवान मोगान ह्या फेस्ताक ह्या संभ्रमाक येवकार मागता. दयेकर्न कुटुंबा समेत सैऱ्या धैर्या समेत तुमच्या वळखीच्या सर्व इश्टामंत्रा सांगता ह्या थळाक येया. ह्या थळार येवन देवाच्या कृपेक सालोरेच्या मजतीक भाग घेवन देवाची कृपा सालोरेची मजत आपणावंक मुखार सरा. सालोरेची मजत निरंतर तुमचेर आसूं दी. देव बाप तुमकां आशिर्वादीत करून दी. देव पूत तुमच्या जिणेंत निरंतर तुमकां क्रिस्तांव जिवीत जियोंक उर्बा प्रेरण प्राप्त करून दी आनी एका पेटाय जावन पवित्रत्मा निरंतर तुमकां सकत दिवन दी. हें आमकां हांव तुमकां सर्वांक मागता. देव बरें करूं.